आमचो पयलो पूत जॉर्डन नदीन जेजूचें स्नान. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपत्राक आयज आमकां दी आनी आमी इस्रायलाक बक्षिता तशें आमची मागता बोस आनी आमकां काणी करून दिनाका नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान रे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. बरो आसलेल्या दुसरो ग्रूप काना गांवांत लग्न वसऱ्यान जेजूची आपर घडली. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो आयज आमकां दी आनी आमी आमची इस्रायलाक बक्षिता तशें आमची मागता बोस आनी आमकां काणी करून दिनाका नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा. दुसऱ्या मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुझे ठाय आसा.
व स्त्रियांमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पूज जेजू. अगदी मले देवाचे माये आपल्यासाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन गलले सर्वेस पो तुझ्या काय असा व स्त्रियांमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पूज जेजू. अगदी मले देवाचे माये आपल्यासाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन गलले सर्वेस पो तुझ्या काय असा व स्त्रियांमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पूज जेजू. अगदी मले देवाचे माये आपल्यासाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन गलले सर्वेस पो तुझ्या काय असा व स्त्रियांमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पूज जेजू. अगदी मले देवाचे माये आपल्यासाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन गलले सर्वेस पो तुझ्या काय असा व स्त्रियांमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पूज जेजू. अगदी मले देवाचे माये आपल्यासाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. नमान मरिये कृपेन गलले सर्वेस पो तुझ्या काय असा व स्त्रियांमध्ये तू सदो आणि सदोय तुझा पूज जेजू. अगदी मले देवाचे माये आपल्यासाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन. महिमा बापात आणि पुत्रात आणि पवित्र आत्म्या. आधी तसं सदा स्वतः आमेन. हे म्हज्या जेजू बोगस आमच्या पापांनी बारा आमच्या येकपर्यंतल्या उद्रांची सगळ्या उद्म्या स्वर्गात वरतो सोडून जोरत असलेल्या. आणि खूप आणि पवित्र आत्मा तुम्हाला संख्येला आपला आशीर्वाद करू. मागे मास्तर Ciegąci askaritu Soda samkadu sabanu Besam gangi dorgo Gopya songgo shadli soda Sliva Besam gangi dorgo Sungguh sadliwa Borik sai bini Ami tuji oskot burgi Gotai dige mai angka Tuja diran sambal soda
फातिमा सायबिणीचे देवस्थान आमची फिरगोशेन करपाक हो ल्हानसो आमचो प्रयत्न. आज फातिमा सायबीण 13 ऑक्टोबराची तेगां सुपुल्ल्या बाळांक दिश्टी पडली, फ्रांसिस्को, जाशिंता आनी लुसियाक, आनी तेर्साचे मागणें करून तिणें मागलें. हेंच मनान धरून हो आमचो ल्हानसो वावर ते लोकां पर्यंत पावोवंक आनी सायबीण मांयची भक्ती वाडोवंक हो ल्हानसो आमचो प्रयत्न. तुमकां देव बरें करूं. आयज सायबीण माय खंय भोंवतली फादर? आयज सायबीण मांयची भेट आख्ख्या गांवांत वेज मागूस आनी दर एके समुदायांत आमी वेताव आनी थंयसर तेस कोत्ता आनी मागण्यांतल्यान थोडो वेळ सारता. थँक्यू फादर. Tuja di